सर आमी टायमार पळयलें की लोक काही NGOs एक कमेंट म्हणून रिलिजियस सेंटिमेंट लोकांचेर दुखयता, हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? पळय, सगळ्यात पयलीं हांव म्हणजे म्हजें मत आसा, प्रत्येक रिलिजनाक आमी रिस्पेक्ट करपाक जाय. तो कोणाचो आसूं, हिंदू, मुस्लीम, क्रिश्चन, कोणाचो आसूं. आनी दुसऱ्यांचे सेंटिमेंट दुखोवन आमकां कांयच गावपाचें ना. पूण म्हजें म्हणणें कशें आसा, अशें आमी हे कोणाचे सेंटिमेंट दुखोवन आमची एनर्जी घालप, ताच्या पेक्षा आमी आमचें गोंय कशें बरें जातलें हे पॉझिटीव कन्स्ट्रक्टीव वे विचार करून ते जर कोणाक एडवायस दिलो, कळ्ळें न्ही, किंवा सजेशन दिलें जाल्यार तें बरें जातलें. रिलिजियस सेंटिमेंट दुखोवन म्हणजे लोकांकूय त्रास जाता. आनी कशें आसता, प्रत्येक खंयच्याय मनशाची, कोणाची आतां हांव हिंदू आसल्यामुळे म्हजी जी त्या देवळा बद्दल किंवा त्या देवा बद्दल जर भावना, कोणी जर कितें म्हटलें की तें भावनीक नातें आसता, तें कोणी म्हटलें जाल्यार डेफिनेटली दुखतलें, त्या मनशाक वायट येतलें. अशें करपाचें न्ही. हेतून आमी चड टायम घालोवपाचें न्ही अशें हे दुखोवपाक. त्या पेक्षा कितें बरी सजेशन्स दिले, आमचें गोंय कशें सुदारतलें, आनी कितें सजेशन जातलें, आनी खरें तें उलयलें, म्हणजे जे जे फॅक्ट एक्च्युअल उलयलें. केन्ना केन्ना खुबशे फावटी कितें आसता, फॅक्ट आसता एक आनी उलयताच भलतेंच, आनी तातूंत मागीर खंय तरी तें डायवर्ट जावन वता आनी बेश्टेच खंय तरी वता, आनी अल्टिमेटली एंड रिजल्ट कांयच नासता. आनी फॅक्ट वायज उलोवपाचें, बेश्टें उलोवपाचें ना. म्हणजे केन्ना केन्ना कोण कितें म्हणटा, हेणी अशें केलें, ताणी अशें केलें, अशें वायट केलें, अशें केलें. प्रुफान उलय. आज आमची जी फ्युचर जनरेशनाक आसा, आमी एक बरी दिशा दाखोवंक जाय. आनी जर बरी दिशा दाखय जाल्यार आमी पयलीं, जर हांव कितें उलयतां जाल्यार आय हॅव टू टॉक वीथ ब्लॅक एंड व्हायट पेपर. जस्ट म्हाका फिलींग येता म्हणून उलोवपाचें ना, की म्हाका अशें दिसता म्हणून उलोवपाचें ना. सो त्यामुळे हांव सगळ्यांक सांगता, आमचें गोंय हें ल्हान माणकुलें गोंय, इतलें बरें गोंय, आमी सगळे जाण भाव भयण कशे रावता. आमची जी फेस्टिवलाय आसतात, आमचे आतां अशें कांय ना की गणेश चतुर्थी हिंदूच करता, आमचे हिंदू करतात, पूण आमचे कॅथलीक भाव, मुस्लीम भाव तितल्याच हितून आमी मोगान रावता. आमी तांचो कॅथलिकांचे आतां ते फेस्त आसता तेन्ना आमी तितलेच मिक्स जातात. वी एन्जॉय सेलेब्रेशन, न्यू इयर सेलेब्रेशन, क्रिसमस सेलेब्रेशन कळनात ना. हिंदू क्रिश्चनच न्ही, आमचे हिंदूय तितलेच करतात. सो अशेंच आमी रावपाचें. हे हार्मनी बिगडपाक टायम घालोवपाचो न्ही. त्या पेक्षा आमचें गोंय आनी कशें बरें जातलें, हाव वी वील चेंज वीथ द टायम, वीथ न्यू टॅक्नोलॉजी, वीथ AI, हाचेर लक्ष दवरपाचो आमी. हाचेर खंय तरी एक स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाचें आनी खंय तरी एमेंडमेंट हाडपाची गरज आसा अशें दिसता. एब्सोल्युटली गरज आसा. यू हॅव कम टू द पॉयंट. कशें आसा म्हणजे तूं म्हणजे कशें आसा, आतां हे थोडे NGOs बी NGOच्या नांवान कितें करतात आनी लिटरली तुमकां खबर आसा, थोडे NGOच्या नांवान एक्स्टॉर्शन करता, अशें तशें उलोवन हे करतात. हे असलें हे जावपाक जायना. म्हणजे एक जशी खंयचो एक धंदो सुरू केलो, किंवा फाल्यां आतां हांव हॉस्पिटलान बसलां, आतां हॉस्पिटल सुरू आसा, आमकां एवरी इयर आमकां लायसन घेवचें पडटा. whether it is pollution board from health service, we have to submit the certificate, everything. तशें NGOजांक सुद्दां इयरली मॉनिटर करपाक एक कमिटी दवरपाक जाय. आनी ती खरेंच बाबा NGO म्हणजे जर ते तशें काम करतात जाल्यार हें करपनाचें लायसन सुद्दां काडपाचें. हाचेर म्हाका दिसता ऑलरेडी आमच्या मुख्यमंत्र्यान उलयल्लें आसा, आनी ही इज व्हेरी सिरियस अबावट इट. आमचो मुख्यमंत्री खूब हेचेर सिरियस आसा, कळ्ळें न्ही. सो ह्याच्या फुडें अशें कोण करूंक दिवचो ना, आनी तो भंय आसपाक जाय. एमेंडमेंट हाडपाची गरज आसा. एसेंब्लीन मानता तुमी? डेफिनेटली मांडटलो हो विशय. अपकमींग जुलय सेशनान हांव डेफिनेटली हो विशय मांडटलो. डेफिनेटली हांव आनी काय आमचे आमदार आसात, वी वील टेक इट व्हेरी सिरियसली. हेचो अर्थ आमी खंयच्या NGOच्या अगेन्स्ट ना. मांडपाचो एकूच कितें आसा, तर ते NGO खुबशे जशे मुख्यमंत्री सांगले बरें काम करतात, पण थोडे कोण तरी तेचें नांव घाण करतात. तांच्यांनी तें करचें न्हू. सगळ्यांनी आपलें बरें काम करून हो समाज सुदारपाक मदत करपाची. सोशल मिडियाचेर खंय तरी बंद हाडपाची 100% गरज आसा. सोशल मिडियाचेर उड सूड आपणाक जाय जाय ते म्हणटा, कितेंय म्हणटा, हे करूं जायना. हाचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची पडटली. आनी म्हाका दिसता अशें अमेंडमेंट करूं जाय, कोणी जर कितेंय बेश्टें म्हटल्यार, आतां फाल्यां तुका कितेंय जर एक वायट शब्द म्हटल्यार घेवंक जायना. हेट हॅज टू बी, म्हणजे कशें FIR जावंक जाय, ताका फायन जावपाक जाय. अशी थोड्यांक एक 4 लोकांक फायन जाली काय बाकीच्यांक हो धडो घेतलो. खूब गरज आसा. उड सूड आपणाक जाय जाय ते हें करता. देर इज अ लिमीट टू समथींग उलोवपाक. आनी अशें जर आमी केलें, सगळ्यांनी जर लिमीट केल्यार कितें जातलें हे वय. कोणी पर्सनल राग काडटलो, कोणाक जर कोणी डिफेम करपा जाल्यार कितेंय घालतलो, कळ्ळें न्ही. सो असले हेचेर खूब गरज आसा, काळाची गरज आसा. थँक्यू.